भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळा देवाची उतर आम्हा सर्वांक आमकां आज म्हणटा की Psalm chapter 46 verse 11 दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे जाकोबाचो देव आमचे कोटे. आज दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवे ह्या सकाळच्या आमच्या सवे तो आसा आणि प्रत्येक जण जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Zechariah chapter 2 verse 9 म्हणटा की आज हांव सर्वेस्पर प्रत्येक तरां आज हांव तुमच्या मोदी उज्याचो कोटे जावन रावतलो उलयता तो सर्वेस्पर आनी म्हजी महिमा तुमच्या मोदे. आयचो सकाळचो वेळ आमी सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. ताका आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास या. कित्याक आयचो दीस आशिर्वादाचो आनी बेसांवाचो जावं दी. ताका आमी अर्घ दिवया. सगळी रात ताणें आमकां राखून व्हेला सांबाळला आनी आयचो दीस तो आमकां चलोवन व्हरता आमकां राखता आनी सांबाळटा. एक घडीभर आमची जिबी त्या जेजू कुबान मागया मोगाळा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता. तुजी दैवीक सकत आमचेर वाळोवन दी. सोम्या तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमचो आत्मो चिन्ह कुडकुडीचे सर्व विश्वे आमी हातागलची काम आमच्या कुटुंबांतल्या सनाक तुज्या रक्तान नितळ कर. आमकां आशिर्वादीत कर आमकां बेसामानी भर तुज्या सक्तेन भर म्हणून ह्या गायनांत जेजूक आमी अर्घ दिवन म्हणया. खिलाई सोम्या विचित्र सगळ्या मोजा जिविता स्वादी तुझी दैवी उतरा कास्ता सर्गानी संसारा. मोजो जीव सोम्याची वडवी गाता मोताचे थंय संतोष पावता. रस्ते म्हाका सुबारता वैभवता सुप्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रस्ते म्हाका सुबारता वैभवता सुप्रगट जाता. सकाळच्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया वाकणया स्तुती करता आसतना
हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. हांव मार्क मँगलोरदां उलयतां. पयलीं जावन हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दितां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. फाटल्या 20 वर्सांतावन म्हज्या पेंगटान दूख आसली. हांव गल्फांत वावर करनासतना म्हाका लेफ्ट सायड डिस्कांत प्रॉब्लेम जावन बागून काम करूंक वा वयर सकयल सोडूंक कश्ट जाताले. हांवें मस्त ट्रिटमेंट केल्लें तरी कांय बरेंपण म्हाका जावं नातलें. फाटल्या 10 म्हयन्यांतावन ह्या डिवायन मर्सीच्या मागण्यांत सकाळीं दनपारां रातींच्या मागण्यांत हांव भाग घेवन आसा. तशेंच विनवणेच्या मागण्यांत हांव भाग घेवन आसा. हांव चिंत म्हणल्या बरी म्हज्या पेंगटाची दूख नपयस जाली. म्हज्या जिवितांत येदें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच हे मागणें सोलोनरच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या एंटायर टिमाचेर हांव देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव शिरवंतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्स दिवंक आशेतां. तो 5वे क्लासीन शिकता. डिसेंबरांत एक आयतारा मिसाक वेताना वाटेर आसल्या वळाक तीळ पळोवंक गेल्लो. चिरको वळान पडलो. थंय तावन अजपी म्हणल्या बरी उठोन फाटीं घरा आयलो. रक्तान सगळोच बुडिल्लो आनी सगळोच भियोन गेल्लो. खंय मार जाला म्हणून आमकां कळनातलें. तितलें रगत ताच्या तकलेंत हांव देंवतलें. मागीर ताका आमी आस्पत्रेक व्हेलें. डाक्टरीन पळोवन 26 वरां म्हणसर वंखना तर कांय प्रॉब्लेम ना म्हळें. थोड्याच वेळान चरको समज जालो. देवान आपल्या दुतांक दान राखल्या खातीर देवाक आमी अर्गां दितां. आमी कुटुंबां सांगाता सदांच मागण्यांत भाग घेता. देवाची उतरां आमी रिपीट करता. जायतीं अजपां आमच्या कुटुंबान जाल्यान जावं देवाक अर्गां स्तुती होगळाप ससनाच्या ससनाक. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसावान जैत मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाच्यानो विशेष माग्या आनी प्रत्येक तरा साम चॅप्टर 46 वर्स 1 to 7 कीर्तन आमी सांगाता म्हणून वाचचे आनी म्हणया. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भुंय कांपास जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुणायन पडतीस जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणास जाल्यारी, आनी ताचे उसांबळ्यान दोंगर तरतरीत जाल्यारी, आमी भियोंची नाव. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सोबे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. एक न्हंय आसा तिचे फाटे देवाच्या शारात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात. देव शारांत आसा ते हालचे ना. दीस उदेतना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रां तरतरतात, राजवट नडटा. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरून वेता. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सोबे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. परत 2 टेस्टमनी आयकुया. तर जेजूक अर्घ दिवया आनी स्तुती करया. हांव वेरोनिका म्हज्या घोवाची आनी म्हज्या नातीची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजो घोव विजा अप्लाय करूंक बँगलोर विजा ऑफिसाक गेल्लो. पूण थंयसर आनीक 3-4 डॉक्युमेंट्साची गरज आसा म्हणून ताका 2 दीस सोडून येवंक सांगलें. तें आयकून तो पुरो अपसेट जालो. कित्याक बी म्हळ्यार आनी 5 दिसांनी सावथ आफ्रिकाची ताची तिकेट बूक जाल्ली. उपरांत 4 घंटेच्या पयण करून घरा येवन फायल उक्तें करतना ताचो पासपोर्टच नातलो. आमकां मस्त कन जाली. तक्षण तो गेल्ल्या हर एका जाग्यार फोन करून विचार केल्यार एकूच जाप थंयसर ना म्हूण. हांवें देवाचेर भरवसो सोडिनासतना डिवायन मर्सी टिमाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांव तें रिपीट करीत आसली. 3 घंट्यांनी आमकां फोन आयलो पासपोर्ट ऑफिसांत मेळ्ळा म्हणून. देवाक जावं अर्गां स्तुती महिमा. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाचोय हांव उपकार बावडटां आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागतां. दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या नातीक कठीण ताप सुटून येतलो. आमी डॉक्टराक दाखोवन ब्लड टेस्ट केलें. त्या दळा ताका टायफॉयड म्हूण कळ्ळें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें आमी सगळीं रिपीट करीत आसलीं. आतां ताचो ताप सुटला आनी तें बरें आसा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. देवान केल्ले बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेता. हांव बाबिता
म्हजो काजीन लॉयसनाक कठीण पोट दूख आसले. एक दीस सकाळी सडन दूख चड जावन ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केले. CT स्कॅन करतना ताका एपेंडिक्स आनी कारुलांत ल्हान ल्हान गुल्ल्या बरी आसचे दिसून आयिल्ले. डॉक्टरान म्हणलें ताका आतांच सर्जरी जायची म्हणून. हांवें डिवायमस टिमाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचे उतार कीर्तन 6:2, कीर्तन 32, कीर्तन 144 आनी मुनियो 29-25 दिले. हांवें मागले आनी ताच्या घरच्यांक दिले. इल्ले वेळान सर्जन डॉक्टर सांगू लागलो की आतां ताका सर्जरी नाका, 3 दीस वचून दी म्हणून. तशें 3 दीस जाताना परते CT स्कॅन केले. ते जाल्यार एपेंडिक्स आसा म्हणल्या जाग्यार कांयच दिसना जालें आनी कारुलांत गुल्ले बरी आसले. बायोप्सी करूंक धाडले. 1 हप्त्यान ताचो रिपोर्ट नॉर्मल म्हूण आयिल्ले. इतले वट ताच्या थंय अजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी कालसातावन हरगां दिता. ताचे खातीर मागल्ल्या डिवायमस टिमाक देवाचे आशिर्वाद आनी बरी भलायकी सदांच आसूं दी म्हूण मागता. देव तांच्या मारिफात आमकां दिवचे ताचे उतार संवसाराच्या मुल्या मुल्यांनी प्रकट जावन दी आनी की चड आनी चड लोक देवा ते परतोंक प्रेरण जावन दी म्हूण मागता. थँक्यू जेजस, प्रेज यू जेजस, लव यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मुखाचेर ह्या सकाळच्या मोठ्या नियाळाक आमी आज जोशुआ चॅप्टर 3:5 आणि फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें, फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें, तुमकांच तुमी पवित्र करा, तुम्ही पवित्र करा, कित्याक फाल्यां सर्वेस पर तुमचे मध्ये अजापा करतलो. अजापा करतलो. प्रत्येक आज देवाचे जोशुआ प्रवाद तुमकांच तुम्ही नितळ करा, फाल्यां तुम्ही अद्भुत अजापा पळयतल्यात. परतून पळय आमच्या देवाचे उतार म्हणटा जॉन चॅप्टर 4:7 पळय घडी बरं. तेदवा समारियाची एक स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली आनी जेजून तिच्या लागीं विचारले, म्हाका पिवंक केले उदक दी. पळय आमच्या समारियाच्या स्त्रियेक जेजू मेळोंक आयलो. कित्याक पळय तिची जिवितांत जांफ्रो कोडू घडिता आसती, जांफ्रो बेसन आसती, जांफ्रो कित्याक म्हणल्यार जेजू 11 त्या सुवातेर म्हणटा अपूर्वायन पळय घडी बरोवची आमी. तिने म्हळें, तूं जुदेव आनी हांव एक समारियाकर्ण, तर तुवें म्हजे लागीं पिवंक मागचें म्हळ्यार कशें? म्हजे पिवंक उदक मागचें म्हळ्यार कशें? जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, तिका म्हळें, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें? देणें म्हळ्यार कितें? आनी तुजे लागीं पिवंक विसरता तो कोण? पिवंक विसरता तो कोण? इतलें तूं समजली जाल्यार तूंच ताचे लागीं मागती आसली. ताच्या लागीं मागताले आसले. आज तुजे लागीं उदक विसरलो कोण म्हूण तुवें समजून घेतलें वयस जाल्यार आज म्हणजे हर एका वेळार आमी मागता वेळार देव आमकां दिता. आज आमची काळजामध्ये परिवर्तन जावंक जाय. जेन्ना समारिया स्त्री जेजू वळखून घेतल्या वेळार ती कंप्लीटली परिवर्तन जाता. सगळ्या समारिया वचून सांगता की पळया प्रवादी आमकां एक मेळ्ळा, पळया जो येवचो आसा तो आयला. पळया म्हज्या मोगाचें परिवर्तन आज आमच्या जिवितान ल्हान संगती आसा, आमच्या आत्मीक अडकळी जावन आसा जांफ्रो, आमच्या जिवितान सकयल पडटा जांफ्रो. आज आमची काळजां मनां परिवर्तन जावंक जाय. जांफ्रो वर्सान वर्स राग दवरला जांफ्रो थोडी संवय आमच्या भितर की काम करता जांफ्रो. आमच्या द्वारी कोणी रडता त्या दुकान आसा जांफ्रो. आज आमच्या जिवितान परिवर्तनाची गरज. जेजू समारिया स्त्रियेच्या जिवितांत आयलो. 5 गोवती जिवितान आसले. जेजूचे उतर ऐकत असताना तिचे काळे सिंदल्या बरी जाले जावंकी पुरो आनी तिने जेजू वळखून घेतली तिने आनी तेन्ना कळलें की हांवें बातकी म्हणून म्हज्या मोगाच्यान आनी तिने जेजू स्वीकार करून सगळ्या समारियाच्या गांवांत जेजूक ते दिवंक सुरू करता. आज म्हज्या मोगाच्यान आमी ते जेजूक सोमी आनी सर्वंदर म्हणून मानून घेवया. कित्याक रोमाकाराच्या पत्रांत 10 वळी पळया, रोमन चॅप्टर 10:9 प्रत्येक तरां पळया. जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उचरशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेळ्ळेलो उठयला म्हणून तुज्या काळजान सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. आज म्हज्या मोगाच्यान आज आमी त्याच सोमी आनी सडवण स्वीकार करया. आमची काळजां मनां परिवर्तन करून घेवचें तर मागया. पळया साम चॅप्टर 16:11 पळया.
तू म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. जिविताची वाट दाखयताय. आमकां जिविताची वाट एकल्यान मात्र दाखोवंक साध्य आसा तो जावन आमचो सुमी आनी सरवंदार. तुझे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. आनंदाची भरती तुझ्या मुखार आज म्हाका मेळटली. ती आनंदाची भरती आज आमी अनुभव करया. पळया म्हज्या मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 9 पळया. थंयचो मुखार चलत वेता आसतना जेजून सुक्या कट्यार बसून आसल्या मातेव म्हणल्यार देखलो. मात्याव म्हणल्यार देखलो. जेजून ताका म्हळे ये म्हज्या फाटल्यान. माते उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. पळया म्हज्या सुका वसुली करतलो मातेव कंप्लीटली जेजूच्या सगळे सोडी लागलो आनी जेजूच्या फाटल्यान गेलो. आज म्हज्या मुखाचे न्हू आमची संवय आसा थोडी जाफरो आमची भितर थोडी सखत काम करता. आज ती सोडया कित्या जण नेकल्यांच्या मन परिवर्तनाक आज जेजू आशोवन आसा आनी राखोवन आसा. आज ताचे सखत अनुभव करया. तोच आमचो आदार, तोच आमचो आसरो, तोच आमचो सर्वस्व. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमची संवयो आज भाग्यवन पडाक जाफरो सुमेची कृपा जोड घेवंक आज आमकां अडकळे हाडटा जाफरो. आज मागया त्या सुम्या लागीं सुम्या हांवें अस्कल म्हाका परिवर्तन जावंक जाय गरज आसा जेजू. आज तूं म्हाका आदार लाभय जेजू. हांव अस्कल परतून पडता जेजू. तुजी काकूत म्हजी देवय म्हणून मागया मोगाळा जेजू. एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया दोळे आमचे धांपया मोगाळा जेजू. आमचे जिवीत आज आमी तुज्या हातांत समर्पिता. समय जायते फुडें पडला हांव जेजू. ह्या सकाळीच्या वेळार आमी आज तुयेले पारातून मागता. समय म्हाका परिवर्तन कर. वायटांतावन सगळ्या वायट संवयेंतावन सगळ्या वायट सक्तेतावन म्हाका सुटका पळय. थंयच म्हजो आसरो भरवसो जीव देतार जमून आसा. सोमी आज कोणाच्या रागार आसा, कोणाचेर आज मनोभेद करून आसा, तणकन आसा, विंगडपण करून आसा. आज कोणाचेर आज हांव वायट मांडणी मारून आसा ना आज कोण दुरसोन आसा. हे सगळ्या वायट धरून म्हाका मेकळे कर जेजू. जण एकल्याचो मोग करूंक एकामेकाक समजून घेवची कृपा आज म्हाका फावो कर म्हणून आज हांव तुज्या लागीं पारातून मागता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रस्तेक म्हाका उबारता. वैभव ताचो प्रगट जाता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे प्रत्येक देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आज ल्हानसो प्रायश्चित कर. परिवर्तना खातीर मागया. आमची काळजां मना परिवर्तन जावं दी. आमी त्या सुम्या लागीं एक जावन रावया. ताची दैवी सकत, ताची कृपा, ताची क्रिस्त आमी अनुभव करया. आज तुमी हातांतलें सगळें काम देवच ते पोंता पावूं दी, राखूं दी आनी तुमकां सांबाळूं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आसा हांगा आयकवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव आयरीन फ्रँको बेलतांगडेतान उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या दुवे जवेचेर टेस्टिमनी दिवंक आशें येता. पयली साक्स सुमार दीस जावन म्हज्या पांया गंठीचेर मस्त दूख आशिल्ली. ब्रदर प्रकाशा कडेन हांवें मागोवंक सांगलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव 3 फावटी देवाचें उतर आयकूंक आशिल्ली. आतां ती दूख सगळी बरी जाल्या. दुसरी साक्स म्हज्या दुवेची काजार जानेवारी 9 तारखेर आशिल्लें. त्या वेळार लॉकडावन आशिल्ल्यान काजाराचें सगळें कार्य बऱ्या तरान जालें. देवाक जावंक आर्गां. तिसरी साक्स म्हजी दुवे जावयाची दुबय वचूंक आशिल्ली. 2 दिसां तावन कठीण शेळ ताप सुरू जाल्ले. हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं मागोवंक सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ती हांवें सगळो दीस रिपीट करनाशिल्ली. ती PCR टेस्टींग गेली. देवाचेर आजाप तांचे रिपोर्ट बरो आयलो. ती दुबय पावली. देवाक जावन आर्गां. देवान म्हाका मस्तू उपकार फावो केल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन आर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टीम मेंबरांक हांव देव बरें करूं म्हूण सांगतां आनी तांच्या कुटुंबाचेर दराळ आशिर्वाद घालून दी म्हणून हांव देवा लागीं मागतां. आर्गां जेजू, पगलाब जेजू, महिमान जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजें नांव जॉयस फेर्नांडीस. हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. ताज्या हाताच्या गांठेर आनी बोटार आनी ताज्या पांयांत आनी सगळ्या इतल्यांनी ताका मस्तू किळे आनी सामकूळ आशिल्ले. ते हांवें पोर 28 पिटिशन बरोवन घालें. हाज्या की पयलीं हांव ताका मागण्यांत दवरलें. पूण हांवें पोर ताजे 28 ताजे बड्डे आसलें त्या दीस हांवें ताका पिटिशन बरोवन घालें की हे ताजे सामकूळ आनी पुरा बेगीन वेचप कसत. हांव देवा कडेन
रात तीच मागून आसली आनी म्हाका ब्रदर प्रकाशान तांणी एक वर्ड दिलें इजाइया 57 आनी 18 आनी सॅम 73 तांचो वर्स 26 हे वर्ड आमी रिपीट करीत आसले हांव आनी हांवें म्हज्या चेरक्याकय सांगलें ताचें नांव क्रिस्टन फर्नांडीस तो 12 वर्सांचो ताका हांवें रिपीट कर म्हूण सांगलें ताणें रिपीट केलें आनी इतले ह्या अंतू देवान इतलें अजब केलें की ताजें आज म्हाका ताणें सांगलें मम्मा हे म्हजे समकुळांनी आसले पुरो गेले मम्मा म्हणून आमी इतलें व्हडलें अजब केल्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता प्रेज टू गॉड अलेलुया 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 आनी ब्रदर प्रकाश आनी आमच्या टिमाक डिवायन मर्सी टिमाक आमी काळजांत हांव अर्गां दिता आनी तांचे बसत आमी मागता देव बरें करूं. Hi, I'm from Mangalore. I would like to give my testimony. I was suffering from post-viral infection complication. That is, I was getting unusual smell which was not present in the environment. Whole day I was getting the smell and it was very irritating to me. Doctor said it would take 2 to 3 months to cure. I sent a prayer request to Brother Prakash. He promised me that he will pray and asked me to repeat the verse Isaiah 38:16 and Matthew chapter 8:8. We continuously repeated the word of God with faith and prayed. Next day morning, I was completely healed as per the verse. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I thank God for doing such a great miracle in my life. I pray to Almighty to bless Brother Prakash and his team. I, Ida from Mumbai, would like to give testimony of my daughter. She had a very bad cough and itching. I called Brother Prakash and his team gave me word of God, Jeremiah 33 verse 6. I kept on repeating and my daughter's cough is much better now. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. I also thank Brother Prakash and his team for their prayers. God bless them.